Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Kunkolim residents raised concerns about the questionable actions of Kunkolim Municipal Council authorities, elected representatives and Sociedad body following the construction of an illicit shed and unauthorized compound wall on non-rented Sociedad property and with a demolition order contested in the tribunal. Global Ispat has now initiated the dumping of hazardous industrial waste in the agricultural land. Voicing their concerns on the negligence towards pollution and the unauthorized construction of the sheds and compound walls, local citizens of Kunkolim are questioning the roles of Kunkolim Municipal Council, chairperson, Sociedad body and elected representatives, highlighting their apparent disregard for the matter despite multiple complaints against industries operating outside the IDC zone. आम पळोवपाक शकता ही ग्लोबल इस्पाताची इल्लीगल शेड जी डेमोलेशन आयला आनी तेजेर आतां स्टे आसा आनी आतां थिंग वो कंपाउंड वॉल हेजेर एक कंप्लेन आसा फूल कंपाउंड ही इल्लीगल कंपाउंड वॉल हो स्ट्रक्चर आनी आतां मेन म्हणल्यार कितें ह्या दिसांक 2 ते 3 दीस जाले हिंग इल्लीगल डंपिंग ऑफ स्लॅग चालू आसा आनी आमी एज अ इंडिविज्युअल आनी आमी एज अ कुंकळकार म्हण हांवें कंप्लेन जायती घातल्यो हेजेर इवन इन द म्युनिसिपालिटी आनीक आमगेल्या लोकल जे रिप्रेझेंटेटीव आसा ताका सुद्दां दिला. आतां म्हाका एक दिसता की हेजेर तरी एक्शन जावपाना ह्या पॅडी फिल्ड्सान तरी अशें करून जर तुमी स्लॅग घालतले जाल्यार हो एनवायरमेंट जो डॅमेज जाता तो कोणी पळोवपाचो. आमकां कांय समजना हें कितें चलता तें आतां हिंगा आतां आनी 2-3 दीस तर अशें दवरले जाल्यार ही फूल एरिया ते भरून हे पॅडी फिल्ड सगळे भरतले. आनी एक आसा की सोशोदाद हिंगा जागे कित्याक ना. सोशोदादीक जे इलेक्टेड मेंबर निवडून येयलाय ते एक्टिविस्ट एक टायमा वयले ते न्हिदलाय कित्याक हो एक क्वेश्चन मार्क. रिसीट काडटाय रिसीट विथड्रॉ करताय आनी हें करता आनी हो गव्हर्मेंट कसली मेशनरी चलयता ती आमकां खबर ना. जावं TCP डिपार्टमेंट जावं कन्वर्जन डिपार्टमेंट हें कितें घालून दिला. हो स्लॅग जो पडलो आसा हो आनी एक 2-3 दिसांनी फूल आनी हांव आज मागता की आमचो चेअरपर्सन बाब लँड्री आसा तेणें हिंगा येवन हें इन्स्पेक्ट करून हें तुरंत फाल्यां भितर बंद करचें आनी तांकां कितें आसा तेंचेर फायन घालची कित्याक हे पॅडी फिल्ड्सान तेमी सगळें घातलें आसा. आनीक ह्या वटेन पळोवपाक शकता तुमी हांगा इलेक्ट्रीक कनेक्शन NOC दिला उदका NOC दिला म्युनिसिपालिटीन. आतां खंयची बेजीचेर दिल तें आमकां खबर ना. एक तो म्हणटा एक रिसिटाचेर दिल म्हूण हें तुमी पळोवपाक शकता. आमकां कुंकळकारां जाय जाल्यार ते कांय दिना पूण हेंकां भायल्यांक एक सपोर्ट करपाक हे कितें करपाक तयार आसा. हिंग पळोवपाक शकता तुमी ही लेफ्ट सायडीन हें आतां भरलो तेमी ह्या दिसांक हो स्लॅग सगळो भरलो तो आनी हें सगळी व्हांवून वॉटर बॉडी जावं वयता. थंय कॅनल आसा आनी थंय एग्रीकल्चर लँड आसा आनी इवन आमगे आमावली थिंगा आतां एक चॅपेल आसा आमगे हेरिटेज चॅपेल आसा. हें सगळें तुमी पळोवपाक शकता आनी एक विचार करपाचो कुंकळकारांनी आनी गोंयकारांनी एक विचार करपाचो बाबा हे तरी भायली येवन हिंगा कायद तर माडून अशें करता जाल्यार गोंयकारां आनी कितें उरलें तें आमकां खबर ना. हिंगा Mohit Karangate for Herald TV. Margao citizens voiced apprehensions over the deteriorating garbage situation in the city, highlighting the failure of Margao municipality to address the escalating problem. The increasing accumulation of garbage in Margao has led to recurrent incidents of garbage dumps being set on fire. Residents are particularly distressed by the recent occurrence on Friday, marking the second such incident behind the municipality in the span of 2 months. व्हडले क्वेश्चन मार्क म्हणते आतां उज लागता ते पयले कोस्ता ग्राउंड हांगाच पळयता आतां 5 दिसान एक फावट लागता 2-3 जालो हय. सो मडगांवच कित्याक उज लागता हो आतां हांव चिंतपा पडला. वाय डू वी हॅव फायर इन्सिडंट्स ओन्ली इन मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. फातोर्डाच्यान कित्याक दिसता पडना आमकां उजो एक प्रश्न येता आमकां. सो हेजेर आमकां खंय तरी दिसून येता जे डोर टू डोर कलेक्शन सिस्टम आहा हें खंय तरी चलना आनी हांगाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा थोडी तोच ताच्या वर्करांतल्यान उज लायता. कित्याक हांव तरी म्हजें सामकें विथ कन्विक्शन सांगपाक शकता गोवा गेस्ट हावस रेल्वे ओव्हरब्रिजाचे वयर चडटा तेन्ना थिंग लेफ्टान उज घालता आसतना हांवें पळयलां ते कॉन्ट्रॅक्टराचे वर्कर आनी हांगाय बी म्हाका तेंच दिसता कित्याक कशें जाल्यार मातशें कमी करपा जाय जे वेस्ट एक्युमुलेट जाता तशें. इनफॅक्ट हांव सांगत आसा इवन हांगा ते म्हणटा भायले लोक हाडून उडयता. खंयचो भायले लोक हाडून उडयतलो मडगांवचो हाडून उडयतलो नावेलीचो जावं नुव्याचो आनी खंयचो इतली सेंटरां येवन उडोवपा ना. सो इन अदर वर्ड्स तुमचे डोर टू डोर कलेक्शन त्या प्रिमायसिसां पावना. दीस इज द मेन फॉल्ट. मडगांवकार म्हणून जे पळय आसा न्ही आमकां खरेंच लज दिसता
ह्या मडगांवचे बद्दल कितें पळोवपाक मेळटा तें. आतां लास्ट 29 वर्सां जालें बाब दिगंबर कामत हांगचो आमचो आमदार म्हणून येता. ह्या 29 वर्सान बाब दिगंबर कामतीक म्हाजी विनंती आसा की ताणें एक आत्मचिंतन करून पळोवचें की आपणें ह्या मडगांवा खातीर कितें दिलें तें. तुमी आज पळयता काल जो पळय उजो लागलो पयर मार्केटान लागिल्लो, काल ह्या मार्केट हें नगरपालिकेच्या फाटल्यान आनी तें बारीक जर पळयत जाल्यार थंय कितें आसा, हो जो पळय कितें कचरो ते कलेक्ट करता घराघरान गार्बेज व्हरोन, ती गार्बेज थंय ते हें वेट गार्बेज आसा ती थंयच्यान व्हरता आनी जी सॉलीड पळय गार्बेज आसा ती काडून थंयच डंप केल्ली आसा. काल थंय जर आमी जर वचत जाल्यार पळयत जाल्यार थंय थर्मोकोल आसा, तातूंत ते पत्रे आसा, तातूंत लाकडाचें आसा आनी चडांत चड म्हटल्यार जो मेन फॅक्टर आसा ही नाल्लाची सोण्णां पळय आसा, म्हणजे आडसर विकून जी सोण्णां ताचे डंपाचे डंप थंय काल आशिल्ले. सो मडगांव नगरपालिकेचे फाटल्यान जर तुमी लिफ्ट करपाक शकना, तुमी मडगांव कितें लिफ्ट करतले. म्हाजो असो पळय आज काल कितें आसा, प्रत्येक गोश्टीक हायकोर्टाक इंटरव्यून जावचें पडटा मडगांव चलोवपा खातीर. प्रत्येक ऑर्डर येतगीरूच मागीर हे सगळे ऑफिसर जावं आमदार जावं नगरसेवक ते जागी जाता आनी मागीर 8 दीस सामके कामां लागता. 8 दीस जाले बरोबर सगळे परत विसरता, परत सगळें आशिल्लें तशें. आयज तो जर कचरो पळय तो कितले वर्सांचो कचरो थंय आसा, ताजे सायडीन थंय कोण एक हॉटेलशें कितें घालून दिलां, ताजे मुखार थंय नुस्तें विकता. कितें म्हणजे नगरपालिकेच्या फाटल्यान जर तुमी मडगांव लिफ्ट दवरपाक शकना, तुमचो उपयोग कितें थंय. Directorate of Health Services Goa has unveiled a monoclonal antibody drug for HER2 positive breast cancer patients at GMC on World Cancer Day. This drug will be available free of cost for all patients, marking a unique initiative in India and creating an opportunity for curing the disease and curbing patients at an early stage, ultimately saving lives. To foster a healthy life and well-being across Goa, Health Minister Vishwajit Rane on Sunday unveiled the pertuzumab-trastuzumab combination monoclonal antibody drug for HER2 positive breast cancer patients at GMC. This drug can treat breast cancer in its early stages. This innovative method enhances treatment efficiency and convenience, particularly for newly diagnosed patients pre-surgery. The quick thigh injection departs from traditional hour-long IV drops, symbolizing a significant advance in simplifying the therapeutic journey for HER2 positive breast cancer individuals. आयज ब्रेस्ट कॅन्सराची अवेअरनेस करपाक बी आमचो प्रयत्न पूर्णपणे चालू आसा आनी आयज आमी नवें इंजेक्शन एक मोनोक्लोनल आमी नवें इंजेक्शन सबक्युटेनियस आमी चालू केल्लें आसा. एक पर्टुझुमॅब ट्रस्टुझुमॅब हे कॉम्बिनेशन इंजेक्शन आसा ते सबक्युटेनियस दिवचें पडटा आनी हे आमी पयले पेशंटाक आयज दिल्लें आसा. हे इंजेक्शनाचो कॉस्ट आसा 4,20,000 आनी हे पेशंट खातीर म्हणून आमी वर्साक म्हाका दिसता असले जे पेशंट आमकां एक 10-12 पेशंट यूज जेंकां ह्या तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल दिल्ले तेंचें जीवन आमी वाचूं शकता, लायफस्टायल इम्प्रूव. आनी आयज आमी आयज चालू करपाचो आमी डिसिजन घेतले. परत एकदा सांगता, गोवा पयलें राज्य आसा, पयलें गव्हर्मेंट गोवा मेडिकल कॉलेज पयलें हॉस्पिटल आसा गव्हर्मेंटाचें जे खंय आमी फ्री ट्रिटमेंट आमी दिवपाचो ह्या इंजेक्शनाक आमी इन्क्लूड केल्लें आसा. देशान खंय असलें इंजेक्शन फ्री दिना आनी हेज्या माध्यमांतल्यान आमची जनता, आमची महिला जेंकां ब्रेस्ट कॅन्सर जाता, जेंकां फक्त केमोथेरपीचेर पयलीं आमी ट्रिटमेंट दिताले, आयज टार्गेटेड सेल थेरपी दिवपाचो आमचो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा. टार्गेटेड म्हणजे जेन्ना केमोथेरपी दिता तेन्ना बाकीचे सेल बी ताका अफेक्ट जाता. टार्गेटेड सेल थेरपी केल्यार इम्युनोसेल थेरपी आनी सगळे टार्गेटेड थेरपी जे नवे तरेचे थेरपी येवंक लागल्या, हे थेरपी फक्त ते कॅन्सराचे सेल्साचे टार्गेट जावन ते डिस्ट्रॉय करपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. तेजे बरोबर इम्युनिटीक खंय त्रास जायना आनी इम्युनिटी वेगळ्या तरेन आमी सांबाळपाचो आमचो प्रयत्न आसा. Bureau Report, Herald TV. In the latest budget session for 2024-25, the Government of India unveiled a significant initiative to vaccinate girls in the 9 to 14 age group, aiming to protect them from cervical cancer. This strategic move is part of a broader plan that includes substantial investments in upgrading medical infrastructure. Dr. Shekhar Salkar has welcomed this decision and expressed satisfaction and anticipated that this step will contribute to bridging the gap in healthcare services. Especially regarding health,
Indian Medical Association is extremely happy with the budgetary allocation which is made 13% more than what was done last budget. An important part, as I am an oncosurgeon, I am very interested in cancer work, and it is very heartening to see that they have made some provisions for vaccination for cervical cancer on the age group of 9 to 14 years of girls, which will be in future will be a very important aspect. It will decrease the chance of getting cervical cancer for all these young girls, and it will prevent the morbidity and mortality for future. Another one which is important is they want to form a committee to study that those hospitals, government hospitals which are working in the district level should be converted into medical college, which will give more doctors, and important other than doctors, it will give facility which is better than what it is done now, so that the people will be benefited at large. And in case of putting a PMJ-wide to the Anganwadi workers, ASHA and the helpers, also a very strong message is sent to them that government cares for them, so that even the last section of the society will get the facility of the PMJ-wide. So this is, I feel, overall is a very good for the health sector, and outlay has been increased, so government has understood the importance of health in budgetary provisions. While the country has successfully overcome the post-COVID challenges, the budget for the year 2024-25 looks promising for healthcare sector. We are very happy to know that Government of India has taken an initiative to vaccinate the girl child from 9 to 14 years with cost-effective HPV vaccine to safeguard them from cervical cancer. Government also plans to upgrade medical infrastructure by setting up more medical colleges by utilizing the existing infrastructure of district hospital. This will definitely bridge the gap between the doctor and the patient with increasing accessibility and availability of affordable medical care. By extending the Ayushman Bharat scheme to Anganwadi workers and helpers, government has sent the signals that they are being cared for. Mission Indradhanusha, the newly designed UV platform for managing immunization, will help in implementing Mission Indradhanusha in a better way. Overall increase in outlay for health by 13% is a very good sign for health sector. I am in Vasted. Welcome the budget 2020. The celebration of two major festivals in Panjim, the Aqua Goa Mega Fish Festival and Lokotsav, led to a significant traffic congestion near Kampal Ground over the weekend, with a substantial influx of visitors on the first weekend of the month. The festivals attracted a large crowd. On Saturday, Panjim experienced heavy traffic jam in the vicinity of Kampal Ground as Goa hosted two prominent state festivals simultaneously. The Aqua Goa Mega Fish Festival, organized by Department of Fisheries, and Lokotsav 2024, a festival celebrating Goan arts, cuisine, culture and tradition, hosted by Art and Culture Department. The Aqua Goa Mega Fish Festival, a 3-day event, aims to benefit individuals associated with fishery sector in Goa. Meanwhile, Lokotsav 2024, spanning from January 26th to February 4th, is taking place at Kala Academy, showcasing the rich diversity of Goan arts and culture. Bureau Report, Herald TV. Fulfilling the long-standing anticipation of taxi drivers, the official inauguration of Blue Cap prepaid taxi counters took place at Mopa International Airport on Saturday. Transport Minister Movin Gudino, accompanied by Perne MLA Praveen Arlekar and the Mopa Airport Taxi Association, inaugurated the counters, which were installed following a 2-year protest initiated by the taxi drivers. Saturday marked the official launch of Blue Cap prepaid taxi counters at Mopa International Airport, an initiative eagerly awaited by taxi drivers. Transport Minister Movin Gudino emphasized the crucial role of taxi operators as true tourism ambassadors for the state, contributing significantly to tourist positive experiences in Goa. Expressing gratitude, the taxi drivers thanked the Transport Minister and appealed for the prompt issuance of permits to those who are still awaiting for them. एक 100 म्हयन्याच्यान रखडून रावलेलो ब्लू कॅप प्रिपेड टॅक्सी कावंटर चालू जाता आनी हो कावंटर चालू जावपाक हांव सगळ्यान फर्स्ट थँक्यू म्हणटा आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री माविन गुदिनो आनी मागीर हांव आमचे लोकल MLA आमचे सर प्रवीण आल्लेकर हांचे पासून मना पासून आभार मानता की त्यांनी हो ब्लू कॅप कावंटर हाडपाक
खूप आता परिश्रम घेतला आणि हे इतले इजी नसले हाडपाक आमच्या सगळ्यां खातीर, पूण तेणी जो खरो एफर्ट घातला, इवन आमकां एक्सटेंशन पासून दिवपाक तेणी खूब सारको एफर्ट घातला, ताका लागून हांव तेंच्या मना पासून थँक्यू म्हणटा. आतां आमचें कितें आसा जाणां, आतां थोडे भुरगे आहा थोड्यांक ब्लू कॅप परमीट्स मेळ्ळ्या, थोड्यांक मेळोंक ना, तर थोडे ट्युरिस्ट टॅक्सी ऑपरेटर आहा आमचे. सो हांव मागता सरा कडेन की जो सपोर्ट आमकां ब्लू कॅपा खातीर दवरलेलो तसोच सपोर्ट आमच्या ट्युरिस्ट टॅक्सी ऑपरेटर जे पेडणे तालुक्याचे आहा तांकां असोच दवरपाचो, आनी आमी सगळे जाण तुज्या फाटल्यान आसतले. तूं आमकां एक आवाज दी, आमी सदांच तुज्या फाटल्यान आसतले, रात नाल्यार दीस आमी कांय पळोवचे ना सर. हक्काचो कावंटर आयज तुमकां मेळ्ळो आसा, हाका लागून नो डावट खूब संघर्श जालो, खूब त्रासूय जालो, पुणून खंय तरी गोवा सरकारान आमच्या सरकारान हाची दखलय घेतली आनी तांच्यांनी पळयलें की खंय तरी आयज आमचो जो टॅक्सी भाव आसा तांकां खंय तरी एक हक्काचो कावंटर आसचो, तांकां एक सोय जावची, आनी त्या निमित्तान उचललेले हे योग्य पावल आनी यशस्वी पावल ठरलेलें आसा आयज. ताका लागून हांव माननीय मुख्यमंत्री तशेंच आमचे वाहतूक मंत्री आनी आमचे आमदार हांचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता, कौतुक करता आनी तांकां खरें मना काळजांतल्यान आयज थँक्यू म्हणपाक सोदता. कारण खऱ्या अर्थान हो विचार पयलीं पासून जावपाक जाय आसलो आमच्या लोकल लोकांचो, जांच्यांनी व्हडल्या एअरपोर्टा खातीर आपल्यो जमन्यो दिल्यो, तांच्यांनी सॅक्रिफायस केले. अफेक्टेड लोक्स आसात, आयज तांकां विमानाचो आवाज येता, इतलोसो म्हणजे न्हीद पासून घेतलो जाल्यार खंय तरी आयज त्रास जाता. इतले सॅक्रिफायस जेन्ना करता तेन्ना तांकां कितें तरी मेळपाक जाय अशें प्रत्येकाची एक भावना आसता, आनी तीच भावना आयज सरकारान समजून घेतली आनी टॅक्सीच्या निमित्तान कांय जायना, लोकांक तेंच्यांनी दिवपाचो प्रयत्न केलो. ताका लागून सरकाराचे आमी आभारी आसा. In a remarkable rescue, a team from the Forest Department embarked on a 7-hour rescue operation to save 3 stranded bisons, 1 adult and 2 calves, that had fallen into the Chandel-Tilari Canal on Saturday. The challenging operation required the expertise and coordinated efforts of the skilled team, who navigated the complexities of the rescue mission with precision and care. At Chandel-Tilari Canal on Saturday, locals spotted 3 stranded bisons, 1 adult and 2 calves, prompting an immediate call to the Forest Department for assistance. The dedicated rescue team labored for 7 hours to rescue the distressed animals' safely. Concurrently, residents voiced their concerns, criticizing the government for what they perceive as inadequate action against wild animals, particularly in instances where their activities pose threats to local fields. करून ₹1000 मोडले, कायले देऊ ना, काय माती त्यांच्यानी देऊ ना, काय दिना फॉरेस्टर काय दिना, फोटो मारून वरतात, येईलू म्हणतात. आणि हे आता गायरांचे काय म्हणतात, काय तरी यांचं करू बंदोबस्त किती फायदा असा. आम्ही शेता करतो, आम्ही काम करून सकाळची कामाक वचना. आम्ही जर आता बघा 5 झाली म्हणून जर घरा इलो, 5 झाली म्हणून घरा इलो आल्या संग ते येतात. गवे संग येतात. Breaking tradition, the Mandre Viva Carnival Committee announces the relocation of this year's Morji Carnival to Mandre on the 12th and 13th of February, marking the inaugural time for Mandre to host the 2-day Carnival Festival. The event promises new and exciting activities. The Grand Carnival Parade is set to dazzle spectators on the 13th of February. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हो कार्निवाल पयलो स्टार्ट केल्लो आमचो जीत बाबान 2018 तो जाल्लो पयलो मोर्जीन, उपरांत मागीर तो चालूच उरलो. 1 वर्स पयलीं कोविडाक लागून मातसो बंद जालो. सो ही एक आमकां एक बरी गजाल, कित्याक इन हिस्ट्री म्हणटा ते भाशेन पयलो केन्ना कार्निवाल जावंक ना, आनी चडूय आमचे मोर्जे मांद्रे वाठारांत केन्ना कोणांनी चड भरूय घालूंक ना. सो एक फावट आमचो जीत बाब फुडें सरोन 2018 ताणें चालू केलो आनी तो चालूच आसा. आनी लास्ट टायम हो कार्निवाल आमी मोर्जे वाठारांत केल्लो. हे फावट आमी तो मांद्र्या करता. तो जातलो आमचो आशवे रूट आहा पळय HDFC बँक टू आजोबा टेंपल, हाचे मदें खंय तरी एक जागो आमचो आमी डिसायड करतले आनी त्या रुटार आमी करतले. 12 तारीख एक 7 वरांचेर एक लायव्ह म्युजीक आसतलें आनी डान्स शो. पयलीं सद्या तुमकां सगळ्यांक दिनवासता, कित्याक कार्निवाल मांद्र्यांत कॉन्स्टिट्युशन जाता आनी ह्या आदी खुबशे MLA आमचे येयल्यात, पूण आमच्या जितबाबान खूब तोकस घेवन हो कार्निवाल हांगा हाडला. ताका दिनवासता. ह्या वर्सा पयल्या दिसा जातलो तो कार्निवाल आमचो 12 तारखेर. ताका सारको 7 म्हणल्यार चालू जातलो. ताका हा लायव्ह म्युजीक आनी डान्स शो
मागता सगळ्या लोकांक तरणाट्यांक स्पेशली हितून भाग घेवचो म्हणून. कित्याक आतां जर आमी तरणाटे फुडें सरले जाल्यार फुडल्या पिळगेक आमकां बरें पडटलें. तशेंच दुसरें 13 फेब तातूंत एक कार्निवाल परेड. कार्निवाल परेडीक आमचो स्पेशल एक मनीस आहा किंग मोमो. हांव मागता आमचो वायस प्रेसिडेंट लुईसा कडेन फुडली कारवाय सांगूं. फुडली सांगच्या ती हांव तुमकां एक खुशालकाय घेवपाक दिता की किंग मोमो ह्या वर्सा आमी चूज केला तो खरें फीट आहा आनी तो जावन आसा आमचो आयवन मास्करेंदास. सगळे ताळे मारच्यो. ताचे सांगात परेड जातली 13 आनी सगळे डिग्निटरीज आमचे कोण पार्टिसिपंट आहात ते घेवन हे फ्लोट घेवन किंग मोमो फुडें ताचे फाटल्यान सगळे येतले. पयलो फ्लोट जातलो तो किंग मोमो ताचे फाटल्यान सगळे फाटल्यान येतले. In a sacred ceremony on the 3rd of February, a pair of gold and silver kadas were ceremoniously offered to the deity at Dev Bodgeshwar Temple in Mapsa. Originally scheduled for consecration on the 23rd of January, the ceremony was delayed due to unforeseen circumstances with the ornament makers, prompting the temple to reschedule the event to Saturday. म्हाका आमी आयज हांगा 3 फेब्रुवारीचे तारखेक आसा आमी अशें थारायल्लें की 23 तारखेक हे बोडगेश्वराक हातांतले भांगराचे कडे आनी सिल्वराचे पांयातले कडे हे 23 तारखेक वर्धापन दिन आसतो त्या दिसा हे अर्पण करपाचें थारायल्लें. काही कारणां खातीर आमचे शेटीक जे काम दिल्लें तेणेन ते कामाक आमकां काम पूर्ण करून दिवंक ना. ते वेळार आमकां करून हे भांगराचे कडे आनी पांयातले कडे हे दोनूय गोश्टी तेणी ते वेळार करून दिवंक ना म्हणून आमी करपाक देवाक घालपाक पावले ना. हे आमचे कडेन सगळे हितून आमची मिस्टेक ना. भितर शेटीन जे उतार दिल्ले सुब्राय चोडणकरान तेणी ते टायमार दिले ना म्हणून तेजे नंतर एक 4-5 दिसांनी तेणी हाडून दिले. आयज 3 फेब्रुवारीक आसा. आयज ताका देवाक हातांतले भांगराचे कडे आनी तशेंच पांयातले चांदीचे कडे हे आयज देवाक शुद्धीकरण केल्ले आसा आनी तेजे आयज देवाक आतां अर्पण करतले. तेजे नंतर आरती आसतली आनी तेजे नंतर महाप्रसाद आसतलो. आयज आमी हे देवस्थानाचे प्रत्येक वर्साक आमी सगळी कमिटी कितें तरी कितें देवा कडेन आमी नवीन काम करूंक सोदता आनी करपाची इच्छा खूब आसा. हेच्या फुडें बी आमी काम भरपूर देवस्थाना कडेन करतले. हे देवाचे. In a nail-biting encounter at the Panchayat ground in Seraulim, Saint Zude Higher Secondary Betalbatim boys showcased their prowess on the field, securing a spot in the semi-finals of the All Goa Inter-School Under-14 football tournament. The victory came at the expense of St. Aloysius Higher Secondary Benaulim, with Saint Zude Betalbatim emerging triumphant with a final scoreline of 3-2. The first half of the match saw St. Jude Betalbatim dominating the game, leading to 2-0 at half-time. Mahesh Kuppatagiri and Joswal Pereira were the goal scorers, finding the back of the net in the 7th and 21st minutes, respectively. As the second half kicked off, St. Aloysius Benaulim displayed a resilient performance, seeking a comeback. However, St. Jude Betalbatim extended their lead with a third goal scored by Milward Pereira, making it 3-0. Inacio Noronha for Herald TV. Raya Wilred Leisure SC secured a convincing 3-0 win against United Club of Benaulim, propelling them into the quarterfinals of the Wilred Leisure Trophy organized by Wilred Leisure Sports Club in a thrilling encounter at the DSY ground in Kurkuri on Saturday. The match showcased an impressive display of skill and determination by Raya Wilred Leisure SC, with goal scoring during the 11th, 22nd and 43rd minutes. Joy Hilario, Maldino Rodriguez, and Ray Dias were the goal scorers, each finding the back of the net to secure their team's spot in the next stage of the competition. Ray Dias of Willard Leisure SC, who delivered a standout performance throughout the match, was honored with the Man of the Match award for his exceptional contributions on the field. His significant impact, including the crucial goal in the 43rd minute, played a pivotal role in securing the victory for RAI Willard Leisure SC.
In a Konkani Riddles contest, today's presenter is Devidas Gaonkar from Kotigaon, Kankon. He is a journalist by profession and is engaged with the task of writing a column in the local newspaper regarding the tribal history and culture. One finds interesting and original information on the tribes in his work on the subject of the origin of the tribes and their lifestyle of living in harmony between different groups, which in local terminology is the Gaonkari system. Mr. Devidas Gaonkar has written a pioneering work, Goyantli Adivasi Rachanani Jeevan Shaili, The Tribes of Goa, Their Origin and Lifestyle. In addition, he has to his credit 2 books on Konkani poetry and another of the tragic killing of the 2 tribal leaders, written on the lifestyle of the tribal communities. Enjoy this 48th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. नमस्कार, म्हजें नांव देविदास गांवकार आनी हांव खोतीगांव काणकोण हांगासर रावतां. गेलीं 10 वर्सां जालीं हांव इलेक्ट्रॉनीक मिडिया बरोबर प्रिंट मिडियाकूय काम करतां. प्रिंट मिडिया काम करता आसतना खास करून आदिवासीच्या लोकवेदाचेर हांवें आज पर्यंत संशोधनात्मक गेलीं 3 वर्सां जालीं शेकड्यांनी लेख बरयल्यात आनी त्याच बरोबर आजुनूय हांव लोकवेदाचेर सातत्यान अभ्यास करीतच आसा. अशाच पद्धतीचो अभ्यास आनी त्याच बरोबर लोकवेदाचेर कार्य जे चालू दवरलेलें आसा तें म्हटल्यार आमचे चिखलीकार भाव. ह्या भावांनी आपल्या पद्धतीन खास करून गोंय आनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या ग्रामीण भागांतल्या लोकशैलीचेर, लोकजिवनाचेर आनी लोककलेचेर त्याच बरोबर लोकां कडल्यान ज्यो ज्यो गजाल्यो तोंडांतल्यान वक्तव्य स्वरुपान भायर सरतात अशें लोकसाहित्याचेर खास करून जाका आमी म्हणटात उमाणी म्हणटात, कांय लोक निर्माणी म्हणटात, कांय लोक अशाच ह्या हाकाक चिखलीकार आमचे पारकोणी ह्या नांवान वळखतात. आनी हे पारकोणी वेगवेगळ्या लोकांक घालप आनी तांचे कडल्यान सोदवावर करून ताच्यो जापो घेवप आनी तांकां वेगवेगळ्या रितीन प्रायजां दिवप अशा पद्धतीचें कार्य ते करता. हें कार्य येणाऱ्या काळांत बऱ्या तरेन डॉक्युमेंट जावचें आनी फक्त ही पारकोणीच डॉक्युमेंट जावची न्ही, ताजे फाटली काणी, ताजे फाटले प्रसंग, ताजे फाटली पार्श्वभुमी सुद्दां डॉक्युमेंट जावची अशा धर्तरेचेर काम तांच्यांनी आनीक फुडें व्हरचें. हें काम करपा खातीर वास्को वाठारांतले आमचे सिरील फेर्नांडीस हे मनीस संपूर्ण गोंयभर खाची कोणशां आनी रानांतल्या गांवांनी, ज्या गांवांनी रस्तो लायट ना अशा गांवांनी सुद्दां भेटी दितात. एक वेळार ते म्हज्या गांवांत आयलेत आनी पारकोणी सोदपाक लागले. हांवें तांकां म्हज्या पद्दतीन हेल्प केलें आनीक ताचे वावर जे आसा एक ना एक दीस डॉक्युमेंट जावचो, पुस्तक स्वरुपान येवचो आनी येणाऱ्या नव्या पिळगेक ताचें एक संचयन किंवा एक संदर्भ ग्रंथ म्हणून आमकां रेफरन्सां मेळटलो अशी अपेक्षा हांव व्यक्त करतां. आनीक ह्या तांच्या कार्याक म्हजोय हांव इल्लो वांटो दितां आनी हांव एक आतां तुमकां म्हजें पारखोणें घालतां जे आदिवासी समुदाया कडेन, जे आदिवासीच्या लोककले कडेन, लोकसाहित्या कडेन संबंदीत आसा अशें तें पारखोणें. तांबडे तांबडे चादर सुकोन सुकच ना. परत आयकात, तांबडे तांबडे चादर सुकोन सुकच ना. ह्या पारखोण्याचें तुमी उत्तर सांगात आनीक येणाऱ्या काळाक तुमी जैतवंत जायात. देव. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.